न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान आमी काय गोंयचे पत्रकार लखनौ स्टडी टुराचेर आसा आनी ह्या निमित्तान आमकां उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी यांच्या बरोबर एक मिटींग करपाक मेळ्ळी. ह्या मिटिंगेक मुख्यमंत्र्यान तेणी ताच्या राज्यान फाटलो टर्म आनी आतां कितें कितें डेव्हलपमेंट केलां, खंयचे खंयचे विशय हाताळ्या तेजेर तेणी आमकां स्वता ब्रीफ केलें. जेन्ना मुख्यमंत्र्यान प्रश्न विचारपाची आमकां संदी दिली तेन्ना बुलडोजर बाबा वा क्रिमिनल तेणी क्रायम रेट कसो देंवयलो हेजेर आमी ताका प्रश्न केले. बुलडोजराचेर जेन्ना आमी तांकां विचारलें तेन्ना तेणी सांगलें की लोकांक न्याय दिवपाक आनी डेव्हलपमेंट करपाक बुलडोजराची गरज आशिल्ली युपी भितर. त्या आदी बुलडोजराची गरज आसली, त्या आदी बुलडोजराचो वापर करचो पडलो नवो डेव्हलपमेंट करपा खातीर आनी कांय गजाली जाग्यार घालपा खातीर, दोनी गजाली खातीर बुलडोजराची गरज आसली अशें तेणी सांगलें. आमी जेन्ना राम मंदीर जें बांदप चालू आहा तेजेर तांकां विचारलें तेन्ना तेणी फुडलो प्लॅन आमकां सांगलो की स्वयंवर जाल्लो थंयचे पसून नेटवर्क तशेंच एक्स्ट्रीम सावथाक रामाचो जो जिवनाचो प्रवास आहा थंय सुद्दां एक सर्कीट तयार करपाचें केंद्र सरकाराच्या तकलेंत आहा आनी ते कॉर्डिनेट करून सगळ्यांचे कडेन ते करून घेतले म्हूण तेणी सांगलें. हे इतलें सांगता आसतना ते गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर उलोवपाक विसरूं ना. तेणी गोंयांत बरें काम चल्लां under the leadership of Pramod Sawant आनी तशें बाकीच्या भाजपा स्टेटींनी सगळेच कडेन बरें काम चल्लां आनी ह्या स्टेटींनी बाकीच्या स्टेटी खातीर एक एग्जाम्पल आहा अशें सांगलें. आमी तांकां मुद्दम विचारलें जशें गुजरातचो मॉडेल, गुजरात मॉडेल म्हणून सदांच बीजेपी यूज करता कॅम्पेनिंगा खातीर, तसो फुडें तेंचें काम पळयत जाल्यार युपी मॉडेलूच तयार जातलो काय म्हणून, जाल्यार तेजेर ते तेंच्यांनी उत्तर दिलें युपी मॉडेल बी तशें कांय आसना, देशांत फक्त एकूच मॉडेल आहा आनी तो म्हणजे मोदी मॉडेल अशें तेंच्यांनी सांगलें. फुडें आमी तांकां मुख्यमंत्री पदाची जबाबदारी तेणी सांबाळी, फुडें फ्युचराक ते देशाक लीड करतले अशी तांकां संद आहा वा तेंची इच्छा आहा म्हणून तेजेर उत्तर ते हांसून तेंच्यांनी उत्तर दिवपाचें, सरळ उत्तर दिवपाचें टाळ्ळें. पण तेणी म्हटलें आपणे हें मुख्यमंत्री पद एक चॅलेंज म्हणून घेतलेलें, कारण जेन्ना तेचो विचार जालो नांवाचो तेन्ना हे योगी क्या करेगा, हे योगी युपी का डेव्हलपमेंट नहीं कर सकता अशे स्टेटमेंट्स जाताले आनी ते रॉंग प्रूव करपाक तेणी चॅलेंज घेवन हें पद तेणी सांबाळ्ळें आनी तेणी म्हटलें की आपलें जें टार्गेट आसलें, आपली चॅलेंज आसली ती आतां कंप्लीट जायत येयला, आपलें काम हांगसर सोंपत येयलां असो स्टेटमेंट केलो. तेजे उपरांत ते लोकसभेच्या इलेक्शनाचेर उलयले. हे लोकसभा येता ते इलेक्शन नरेंद्र मोदीच्या लिडरशिपी सकयल जातलें आनी भाजपा हे इलेक्शन जिखतली अशें तेणी सांगलें आनी युपीच्यान न भुतो असो विजय भाजपाक युपीत मेळटलो अशें सांगून तेणी मिटींग सोंपयली. लखनौच्यान हांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर.